Like, subscribe, and get notified. Anjuna residents have raised concerns over rampant prostitution taking place in the village. The issue becomes particularly visible after 2 a.m. with streets filled with such activities, tarnishing the villagers' reputation. According to the incidents lamented by the residents, the prostitutes forcefully pull the men to their lair. Locals are urging the police to intervene and put an end to the growing nuisance. सो हांव हे साली पळयला प्रॉस्टिट्यूट आमच्या अंजुनान भरपूर चालू आसा. 12-1 जावसर आख्खे वागतलो आख्खे प्रॉस्टिट्यूट भरता. हांव चिंता हेंच्या फाटल्यान हात आसा कोणाचो. आदी बॉम्बे हांवें आयकलां बॉम्बे अशे प्रॉस्टिट्यूट भरपूर आसात म्हणून. आतां आमच्या अंजुनान पावले प्रॉस्टिट्यूट. हांव मागता पुलिसांची एक्शन घेवचें म्हूण हेजेर. आनी हांव ढिल्याला लोबोशीन मागता हो प्रोवायड करता तुमी काय. हेंचो हफ्तो घेता तुमकां हफ्तो पावता काय पुलिसांक हफ्तो पावता काय. आनी म्हाका एक सांगूंक सोदता तुमकां हे ट्युरिजम तुमी असो प्रोवायड करूंक सोदतात आनी ट्युरिजमाक इफेक्ट हो जातलो काय. आनी आमच्या अंजुना आनी कायसोचें नांव तुमी पिड्ड्यार करूंक सोदतात काय. हांव एमएलएसीन मागता हेजेर कडक एक्शन घेवची आनी हेज्या फाटल्यान कोण आसा पळय तेंचेरी कडक एक्शन घेवची. अंजूनचे दिसान दीस नांव घाण जायत चल्लें आसा. ड्रग्स, कर्कश आवाज आनी तितून एक भर पडटा ती वेश्या वेवसाय. वेश्या वेवसाय हांगा खूब चलता. पयलीं लिपोवन करताले लोक, भियोन आसले. आयज तो भंय नश्ट जाल्लो आसा आनी लोक रस्त्यान जर वयतले जाल्यार त्या वेश्या वेवसायाक पळोवन भियाता. 2-3 आमची हॉटेल लायन आमचे लोक हॉटेलान कामाक वयता. 2-3 जेन्ना ते सुट्टा 1:30 जेन्ना ते सुट्टा तेन्ना रोडान येता. त्या रोडार असो लोक रावल्लो आसता. ती त्या क्वॉलिटीची जी मनशां आसता ती अशी उबी रावल्ली आसता आनी जो कोण गाडी घेवन येता ताका ओडून व्हरता. ही पद्दत चलयल्या. 1-2 आवयांनी एका भयणीन म्हाजे कडेन कंप्लेन केल्या की अशें आमच्या भावाक जालें, अशें आमच्या भुरग्यांक जालें. हेचेर तूं आवाज उठय पार्वती. ताका लागून 2 मिनटाचो तुमकां लागून आनी हेचेर कोणी विचार करचो. हे खंयचो सरकार आसतना हे गोश्टी चड आतां घडात येयल्या. कोण हेका जबाबदार आनी कशें सरकार हेच्या फुडें आसचें हेचेर विचार पब्लिकेन करचो. Watch on Herald TV.